आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो देव पण तुझे लिपो मनशा कुडकेव आयलो वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो देव पण तुझे लिपो मनशा कुडकेन आयलो पाताक एक मासाडू आम्ही जाऊन जियेलो पाताक एक मासाडू आम्ही जाऊन जियेलो रूपी मन शांतवे सांगत जो बोच्या सदाच दिलो मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या ए मोगाळा जेजू आमच्या सोम्या आणि आमच्या धन्या तुझे आराधन करूं तुका महिमा देव आज आम्ही हांगासर या सांत आंतोनीच्या पोंतळार हजर आसा या उड्या रुपार खरेपणे हजर आसच्या तुझे समोर दिंबेर पडोन हे गीत गावन तुका आमच्या देवाक आमच्या सोम्यांक आमी आराधन करना आसा हे सोम्याचे सुप्रिस्त जेन्ना तूं तुज्या शिसां सोबें त्या सरोवरांत आसलोय आनी जेन्ना थंयसर वारें वादळ तांच्या दोनीक आपणावंक लागलें आनी तुवें तुजे सक्तेन थंयसर उठलेलें वारें तुवें रावयलें आनी तुजे शीस उद्गारले वाऱ्याक लागून फर्मावचो शांत करचो वो कोण जायत आनी तांकां ते जाप कळीत आसली देखून तांणी तुका सरपडून नमस्कार केलो देव मात वारें वादळ शांत करूंक शकता
आणि आमकां तडीक वन पावोंक सकता म्हळें सत भावार्थान वळखून घेवन तांकां त्या वादळांतले राखलेल्या तुका खऱ्या देवाक ताणें आराधन केलें. मगळा जेजू, या पवित्र सक्रामेंतांत खरेपणी तूं हजर आसाय. आमच्या जिवितांत जायतीं वादळां उठलेलीं आसात, जायतीं वादळां उठून गेल्लीं आसात आनी ह्या सगळ्या वादळांत हांव राखलेलें तुवें आमच्या देवाक. आनी हें सत वळखून घेवन मगळा जेजू, आयच्या दिसा उपकारी मनान तुजें देवपण वळखून घेवन हें आराधन तुका आमी करता. आनी सांगाता मगळ जेजू, अजून आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत म्हणल्यार दोनीक वारें मारून आसा. थोड्या फावटी वादळां अप डावन आसतात, थोड्या फावटी आमी भयणकर नासची दोन बोट बुडोवंक लागता आनी आमी जाणाव तूं मात आमचो देव. ह्या वादळांतल्यान आमकां तूं राखताय. आमच्या दोनीक मार आसलेलें तें वारें तूं शांत करताय आनी आमकां त्या तडीक व्हरून पावयताय म्हणून. आनी देखून आज वारें शांत करतेल्या, वादळ थंड करतेल्या आनी आमकां तडीक व्हरून पावयतेल्या या आमच्या देवा समोर, तुजे समोर, शक्तिवंत देवा समोर, पदवेदार देवा समोर आमी आसाव आनी भावार्थान हें आराधन आमी करन आसाव. आमच्या जिवितांत उठलेल्या हर एका वाऱ्या वादळांत आमकां सांगात दिवन तें वारें वादळ शांत करून आमकां तडीक पावयलेल्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना आतां तुजे समोर रावून जें वारें आमचे दोनीक मारून आसा, जें वादळ आमच्या जिवितांत उठलेलें आसा, तें सगळें वारें वादळ तुजे समोर आमी हाडटा आनी तुजे सक्तेन ते खंडीत जावन तूं शांत करतलोय. आनी आमी आशिल्ल्या त्या शेवटाक, त्या बंदराक, ते तडीक तूं आमकां पावयतलोय म्हळें आमी पातयेता आनी तुजे समोर रावन हो आधार हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक दिवन तांच्या दोनीर आतां प्रस्तुत मार नासचें, गंतीचें, आकांताचें, भिरांतेचें वादळ तूं शांत कर आनी तांणी आशेवच्या त्या सुखाक, आशेवच्या त्या समृद्धीक, आशेवच्या त्या बरेपणाक, आशेवच्या त्या भुरग्यांच्या फुडाराक, आशेवच्या त्या तांच्या युवा जाणांच्या बऱ्या फाल्याक तूं तांकां आपण वर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं आमी कलतेपणी, भावार्थान आनी विश्वासान मागता आनी तुजें आराधन करचें आमी फुडें व्हरता. Jivid zoro Paishi sanche dule Nimanyatya jeevna Moga manga mendilo Seven jivid zoro Sanche dule Undo vain mas ragat kar Tujhe kutit badala Undo vain mas ragat kar Tujhe kutit badala Moja mugda sakarat म्हणून सोम्याक वे शिसाका देश दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या
पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सुम्या मान आणि महिमा आराधन तुका सुम्या सर्गे संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सुम्या अर्घां तुका सुम्या जेजू अर्घां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या महिमा जेजू तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाळा जेजू तुवें सांगलें आसा हांव जावन आसा दाखवाल आनी तुमी जावन आसात म्हजे फांटे फांटे फळ दिवंक शकतात वाली तें एकवटून आसतना मात्र आमी तुवें विंसून काडलेले शीस केवळ तुजे तें एकवटून उरल्यार रावल्यार आनी तुजे तावन वाळचें तें पोषण आमी घेवन आसल्यार मात्र आमी फळ दिवंक शकता आमचें जिवीत फळादीक जाता जर जेजू आमी तुजें तें एकवटून उरनाव जाल्यार आमी सुकोन गेल्ल्या फांट्या बरें जाता तुजे विणे आमी कितेंच करूंक शकना तें तूंच आमकां सांगताय आनी सांत पावल म्हणटा म्हाका बळ दितेल्या देवा सवाय हांव सगळें करूंक शकता सगळें करूंक शकता आनी त्या देखून जेजू आज आमी हांगासर तुजे समोर आमकां फांट्यांक बळ दितेल्या सकत दितेल्या सत्व दितेल्या त्या वाली समोर आमी आसा ह्या रातान आमकां चड आनी चड कन्न तुजें तें एकवटावन दी ह्या एकवटा मुखांत आमकां गरजाची सकत ह्या वखता वाळोवन दी मेळोवन दी आमकां गरजाची कुर्पा आमचें तें ह्या फांट्यान तें वाळोवन येवन दी आमकां गरजाचें बळ आमकां गरजाची सकत ह्या वखता ह्या आराधनाचो फळ जावन आमकां फावो जावन दी हे जेजू ह्या खातीर आमी हांगासर आयिल्ल्या ह्या तुज्या बळान तुवें दिवचे सक्तेन आमच्या जिवितांत सगळें बरें जाता म्हळें भावार्थान वळखून घेवन आमी हांगासर आसा तुवें दिवचे सक्तेन आमचे कश्ट पयस वेतात आमची खंत निवारता आमचे बांदपास तुटून पडटात सांकली तुटतात कितें अडखळ्यो आमच्या जिवितांत आसात त्यो पयस वेतात कितल्या बळादीक मनशान त्यो अडखळ्यो घाल्यात जाल्यार खंयच्या रितीच्या शिंकण्यांनी या शिंत्र्यांनी त्यो अडखळ्यो घाल्यात तरी तुजे समोर
तुझे तावन येवच्या बळा समोर खंयच्यो अडकळ्यो रावनान जेजू आनी त्या देखून तुजें बळ आमी घेवंक आयिल्ल्या ह्या बळान सगळ्यो अडकळ्यो अडचण्यो संकल्यो तुटून आमकां बरेंपण वाळटलें आनी आमी आशिल्लें फळ आमकां फावो जातलें म्हणल्यार विश्वासान आमी हांगासर आसा येसुम्या जेजू क्रिस्ता आमकां तुजे तावन विंगड करची एक मात्र संगत आसा जाल्यार एक मात्र संगत आसा जाल्यार तें आमचें पाताक तें आमचें पाताक आनी त्या देखून तुजे उपादेश पाळी नासतना तुज्या उतरांचेर भावार्थ दवरी नासतना तुजी शिकोवण एका कानांत घेवन आनी एका कानांत भायर सोन त्या शिकोवणेक आमच्या जिणयेंत कसलोच महत्व दिनासतना तुजे तावन आमी विंगड सरलेल्या हर एका पातकाचो आतां आमी उगडास काडटा तें पाताक आदारला म्हणून आमी कर्यान दूख पावता तें पाताक जाता तितले बेगी कुमसारांत आमी सांगून उसार तुजे लागचें बक्षाणें मागून परत तुजें तें आमी एकवटतल्या म्हणून आमी सांगता आनी हे जेजू ह्या पातकां खातीर ह्या वखदां तुजें काकुळतेन आमकां गरज आसचें बक्षाणें दी म्हणून मागून ह्या पातका वरवीं तुजी कृपा घेवन आमकां कसल्या सस अडखळ तूं दिनाका म्हणून तुजी काकुळत मागून आमी तुजे समोर तुजें बक्षाणें मागता एक घडीभर मौन रावया आमचे पाताक कल्तिकायेन उळकून घेवया आनी सोम्या लागचें बक्षाणें मागून ताचे ते आनी आमी निरंतर एकवटतल्या एकवटून उरतल्या म्हणून सांगून ताचे कृपेन ह्या वखदां आमकां सुमेस्तांक बर आनी ह्या पातकांतावन भायर येवंकी ताचे कृपेची आमकां गरज आसा ती आमकां दी म्हणून आमी मागया मुखार बाबानो आनी भयणीनो आमचो सुमे जेजू क्रिस्त ताचे तावन बापा तावन वाळोवन आयिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांत आमकां गरज आसची कृपा तो दिता गरज आसचें बळ तो दिता गरज आसची जणवाय तो दिता सगळें मेळेंपण तो नितळ करता आनी अशें आमकां परत ह्या वालीतें एकवटायता सोम्यांची कृपा आमी निरंतरी अनुभव कन सोम्यांचें बळ आमी निरंतरी अनुभव कन ह्या बळान आमच्या जिविताचें झूज आमी झुजोन आमी जैतेवन जावंक तो आमकां आधार दिता तर ह्या आमच्या जेजून आमकां दिल्लो तो पवित्र आत्मो त्या पवित्र आत्म्याचें बळ त्या पवित्र आत्म्याची ससाय आमकां दी म्हणून आमी मागया आनी उबे रावून आमी पवित्र आत्म्याचें गीत आतां गावया पवित्र आत्म्या देवून ये म्हळें गीत आतां आमी गावया पवित्र आत्म्या देवून ये आमचे थंय तूं रावूंक ये
सुखात पावोंगे पवित्रज्ञा देवून ये सर्गीच्या सुखात पावोंगे सतशी कै वाटता कै उजवाटो जोफांकय सतशी कै वाटता कै उजवाटतो जोफांकय सतशी कै वाटता कै उजवाटो जोफांकय सतशी कै वाटता कै उजवाटतो जोफांकय पवित्रज्ञा देवून ये सर्गीच्या सुखात पावोंगे पवित्रज्ञा देवून ये सर्गीच्या सुखात पावोंगे तीस सायती जणवाय दैविक सक्तेंचलय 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 पवित्रज्ञा देवून ये सर्गीच्या सुखात पावोंगे पवित्रज्ञा देवून ये सर्गीच्या सुखात पावोंगे मोगान भरपूर पेन पर सदांच तो राखून वर मोगान भरपूर पेन पर सदांच तो राखून वर पेन पर सदांच तो राखून वर मोगान भरपूर पेन पर सदांच तो राखून वर पवित्रज्ञा देवून ये सर्गीच्या सुखात पावोंगे पवित्रज्ञा देवून ये सर्गीच्या सुखात पावोंगे ती उल्हास ती संतोष पातकामोची बोगस ती उल्हास ती जणवाय पातकामोची बोगस पवित्रज्ञा देवून ये सर्गीच्या सुखात पावोंगे पवित्रज्ञा देवून ये सर्गीच्या सुखात पावोंगे हालेलुया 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 येशू जेजू ख्रिस्ता पवित्र आत्म्याक आमी मागता आसतना ताका बरोवंतोच्या मापान तूं आमकां दितलोय म्हणून तुवेंच सांगलेल्या त्या शिकवण्यांचेर तुवेंच दिल्ल्या त्या बसवण्यांचेर विश्वास दवरून आमकां उदगण मापान
गरज आसो तो पवित्र आत्मो गरज आसची ताची ससाय गरज आसचे ताचे बळ गरज आसचे ताचे प्रेरण गरज आसची ताचे जणवाय ताचे तावणी आमचे सद आमकां मेळच्याक ह्या पवित्र आत्म्याक तूं धाड ह्या पवित्र आत्म्याक तुमचे सत्तेन तुझी ती बेसावा आमी अनुभव करूंक पावतेल्या आमच्या जिविताचे वादळ शांत जाल्लेले आमी अनुभव करूंक पावतेल्या आनी सांगता जैक आमी वचून पावोंक जाय ज्या पयल्यान पयले नितळ येतय ज्या बरेपणांत आनी ज्या सुटकेत आमी वचून पावोंक जाय थंयसर आमी ह्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन पवित्र आत्म्याच्या बळान जे बळ तोच त्या सत्ते मुखार पवित्र आत्मा मुखार दिताय ताच्या मुखांतर आमी वचून पावतेल्या आनी त्या देखून हांगासर तुजेर विश्वास दवरून भावार्थ दवरून पातयेन दवरून मागोवंक आयलेल्या त्या हर एकल्यांक गरज आसचे सकत गरज आसचे बळ उदंड मापान तो फावो कर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं हांव मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्यान जेजू Organ tuka sumian Jesu. होगळाप तुका सुम्यान जेजू Oglap tuka sumian Jesu. स्तुती तुका सुम्यान Stuti जेजू tuka sumian Jesu. जय जय तुका सुम्यान जय जेजू जय तुका सुमियान जेजू. हर्षितां तुका सुम्यान हर्षितां जेजू तुका सुमियान जेजू. वंदितां तुका सुम्यान Vanditam tuka जेजू sumian Jesu. देवाचें उतर आमी आयकुया माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता उपरांत जेजू थंयसो भायर सरन तीर आनी सिदोनच्या प्रांताक गेलो तेदवा त्या गांवांतली एकली काना आनगन स्त्री मुखार आयली आनी बोब मारून ताच्या लागीं म्हणाली धन्या दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हजी धूव देंवसार लागून भोव चड वळवळटा पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हणलें ना थोड्या वेळान ताचे शिस येवन ताच्या लागीं परतून म्हणाले तिका चिक्के दाण सोड आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता जेजून जाप दिली इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला ती ताचे मुखार येवन सोर पडोवन म्हणाली सैबा म्हाका पाव पूण जेजून तिका जाप दिली घरच्या भुरग्यांचो उंडो काण सुण्यांक दिवचो सोमान न्हय ती म्हणाली ते नीज धन्या तरी पूण सुणी आपल्या धन्यांच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय हें आयकून जेजू तिका जाप दिन म्हणालो बाये व्हरतो तुजो भावार्थ तुज्या अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली सर्वेस्पराचें उतर देवाचे उपकार आमी सुमेस्त बसया मोगाळ भवानो आनी भयणींनो देवाचें उतर आमी आयकलें ह्या उतरांत कितें आसा एकली स्त्री आसा एकली स्त्री आसा ती स्त्री कोण ती स्त्री कोण कानानगर्न स्त्री कानानगर्न स्त्री म्हळ्यार कोण परतान एक सवाल विचारल्यार ती कोण कोण व्हेरी गुड एक अनुभवर्ती एक जंतील स्त्री तितले मात्र न्हय त्या स्त्रीये विशांत आमी समजाचे जाल्यार आमी उत्पत्ती पुस्तकाक गेल्यार आनीक इल्लेशें चड आमकां समजून मेळटा जावं पुरो उत्पत्ती पुस्तक तुमी काडलो जाल्यार 10वो अवस्वर 15वी वळ थंयसर अशें सांगता आनी थंय आमी पळयता जेजू एका प्रांताक वेता खंयच्या प्रांताक वेता तो सिदोन न्ही गे सिदोन प्रांताक वेता आतां ह्या सिदोन प्रांतांत आसलेली ती स्त्री जंतील मनशाक एक दाखलो पवित्र पुस्तकांत उत्पत्ती पुस्तकांत आसा 10व्या अवस्वरांत 15वे वळीन थंयसर पळया अशें बरयलां कानानांक जल्मल्ले
जल्माले सिदोन हो मलगाडो. सिदोन म्हळ्यार कानानाक जल्मालो मलगाडो पूत. ताच्या उपरांत सिदोन प्रांत जावंक पावलें. आतां कानान म्हळ्यार कोण? कानान म्हळ्यार कालें कानानगर म्हळ्यार कोण? तुमकां कळीत आसा इज्रायल पर्जा इजिप्तांत आसली न्ही गे. आतां इजिप्तांत आसलेली इज्रायल पर्जा खंयच्या गांवांक गेली? कानान गांवांक न्ही गे, कानान गांवांक. आतां इज्रायल पर्जेन कानान गांव तांचे अधीन करच्या पयलें कितें करूंक आसलें? कानान घरा लागीं झुजोवंक आसलें, झुजोवंक आसलें. तशें म्हणटा आसतना कानान गन कोण जावन आसले? इज्रायलाचे दुस्मान, इज्रायलाचे दुस्मान, इज्रायलाचे दुस्मान. सांगाता ते जावन आसलेले जंतील, ते जावन आसलेले जंतील. ताच्या की वर्त्या मापान ते खंयच्या संततेचे गे म्हळ्यार कानानगरन, कानान लोक खंयच्या संततेचो गे म्हळ्यार तांची पाड कामां, तांची कर्तुवां तुमकां कळीत जायचे जाल्यार घरा वचून तुमी जणवायाचो बूक काडात आनी 12वो आवस्वर काडात आनी तो वाचात. आनी तांतूं त्या जंतिलांनी करचें खोटेंपण कितलें गे म्हणून तांतून बरोवन आसा. एक एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार तांतून 5व्या वळींत अशें बरयलेलें आसा, भुरग्यांक तांणी निर्दयेन जिवशी मारलीं. भुरग्यांक सयत जिवीशी मारून ती आसलीं. ताच्या उपरांत थंयसर आनेक वाक्य आसा, मनशांचें मांस ती खातालीं. मनशांचें मांस ती खावन आसलीं. देवाक आराधन बली भेटयता आसतना त्या बलिदाना सोवे मनशांचें मांस खावन आसलेली पर्जा. तितली कोटी पर्जा, तितली कोटी पर्जा. आनी स्त्री ते संततेक तें कोटेपण आदारलेल्या त्या संततेक सर्वाल्ली एकली स्त्री. आतां तुमचे लागीं असल्या टायपाची एकली आयल्यार तुमी कालें करतात? कितें करतात? जाता तितलें तिका तुमी एवॉयड करतात न्ही गे, एवॉयड करतात. हें नॅचरल. आनी हांगासर आमी पळयता तसली एक स्त्री जेजू सरशी येता आनी आमकां सुवार्ता कितें म्हणटा गे म्हळ्यार ती येवन जेजूक गौरव दिता न्ही गे. ती कितें म्हणटा? जेजू दाविदाच्या पुता. पळय, जेजू एक रायाळ संततेचो, ताच्या उपरांत एक मेस्सिया आनी लोकांचो एक अधिकार चलोवचो एक व्यक्ती म्हळ्यार वळखून घेता, गौरव दिता. आनी म्हणटा कितें म्हळ्यार म्हजे धुवेक देंवसार लागला, म्हजे धुवेक देंवसार लागला. आनी ती सडकन वळवळता. तिचे कश्ट ती स्त्री या जेजू समोर, ह्या जेजू समोर दवरता. आनी आमकां सुवार्ता कितें म्हणटा? जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हणलें ना. थोडे आमच्या आयसालत्या जिवितांत तशें जाता. कितलें तुमी मागलां, जेजूतान एक उतर सयत येवना. आयलां गे. थोडी जाणां कितले पोटी तावन कितल्या तेंपा तावन तुमी मागोन आसात, जेजूतान एक उतर सयत आयिल्लें थोड्यांक. थोड्या जाणां मुस्तो आतां आज एकली बायल मनीस आयली, फादर हांवें कितलें हांगासर मागलां तें सगळें मेळ्ळां म्हणून लागली. पूण थोड्या पोटी थोड्यांक कितलें मागल्यार मेळना. जेजूतान मौन मात्र तांकां मेळटा. पूण आनी एक सत मोगाळ भावन भयणीन हांगासर आसा, जेजू तिका पयस करता गे. तिका पयस करता गे ना. जेजू ताचे सरशी आयिल्ल्यांक तो पयस करिना. दिन आसतना रावता, पयस करिना. दिन आसतना कित्याक रावता? ताका एक कारण आसा. तें आमकां मुखल्या वळींनी आमकां कळटा. ताचे उपरांत आमी पळयता थोड्या वेळान ताचे शिष्य येवन ताच्या लागीं परत येता. तिका एक धान सोड तूं. ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. आतां त्या स्त्रियेक एक जाप सयत दिवना
कोणे या जेजून पूण ती मागचें रावयतागी बोब मारचें रावयतागी ताच्या फाटल्यान येवचें रावयतागी रावयना तडपटा आमी कितें करता म्हळ्यार आमी रावयता सी दॅट इज आवर प्रॉब्लेम थोडे मागता हें कालें कितलें नवेनाक वेचें 13 नवेना जालें आनी कितें मेळोना रावयलें न्ही ताच्या फाटल्यान वेचन तर रावयलें पूण पळयात ती स्त्री रावयना फाटल्यान वेचे रावयना बोब घालची रावयना ताच्या उपरांत पळय परत्यान बोब घालून येता आसतना ताच्या उपरांत जेजू उलयता ताचे लागीं पळया पयलें मौन आसलो जेजू आतां बोब घालून निरंतरी बोब घालून ताच्या फाटल्यान आयलेलो सो फळ जावन तो जेजू तिचे लागीं उलयता पूण आनी एक उडास दवरा शिसांनी त्या जेजू लागीं सांगलें तिका चिक्के दाण सोड म्हणून जेजू तिका दाण सोडटा गे तूं वस म्हणटा गे ना कोणाय की मोगाळ बाबान आनी भयणीनो ह्या जेजू लागीं आयिल्ल्यांक जेजू सरशीं आयिल्ल्यांक वो जेजू केदाळाय फाटीं वस म्हणून धाडना मनशां जाल्यार धाडटीत कोणाय की पूण वो जेजू धाडना ताचे उपरांत ती उलोवन कितें म्हणटा इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला आतां इस्रायल घराण्यांचे सुकोवन गेल्ले बकरे म्हळ्यार कोण इस्रायल घराण्यांचे सुकोवन गेल्ले बकरे म्हळ्यार कोण जुदेव लोक न्ही गे केदाळा ते सुकोवन गेल्यात म्हळ्यार कितें तुमकां कळीत आसा असिरियाच्या रायान धाड गेल्ली न्ही गे 10 कुळयांचेर ताच्या उपरांत आनी 2 कुळयांचेर खंयच्या रायान धाड गेल्ली बबिलोनाच्या रायान नेबुकदनेझरान आनी अशें असिरियाच्या रायान तांकां बंदडेक व्हेल्ले मात्र न्हय त्या इस्रायल गांवांत अन्य जातीच्यांक पुरो हाडून घाल्लें तशें ही संतत खंय पुरो गेल्या म्हणून कोणायकी गोत्तुना सगळ्यांनी पासारल्या आनी जेजू म्हणटा आळे तांकां म्हणून म्हाका पयिल्ल्यान धाडला हांगासर जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार जेजू हांव ह्या संवसारांत आसता आसतना म्हाका कोणा खातीर धाडला गे म्हळ्यार इस्रायल परजेच्या सुकोवन गेल्ल्या त्या बकऱ्यां खातीर तांकां म्हणून म्हाका धाडला तुमच्या खातीर न्हय तुज्या खातीर न्हय म्हाका ह्या संवसारांत हांव आयलां आतां आसो तुज्या खातीर न्हय पूण ताचो अर्थ मोगाळ भावना बीन आमी असो समजोंक नजो गे जेजू हेरां खातीर येवना म्हणून न्हय बदलाक ती एक दैवीक मांडावळ जेजूची देवाची दैवीक मांडावळ कितें म्हळ्यार ताका हर एकल्याचे सोडवून ताका जायचे देवाक आनी त्या देखून आमी वडोल आराधनांत गीत गायता आसतना म्हळें हरी एक दिंबी सर्गी संवसारी सर पडता तुजे चरणी हर एक दिंबी हिंदवांची मापल्यांची हांची तांची सगळ्यांची दिंबी ताच्या मुखार पडचे म्हणली ताचें येवचन तो देव म्हणून ओळखून घेजे म्हणून आनी आमी किर्तनां ते म्हणटा इजाया प्रवाद्या ते म्हणटा कित्याक म्हळ्यार हेर राष्ट्रांय ताची सेवा करतलीं सर परस जावन तुजें सोडवण कळीत जातली ताच्या उपरांत आमी पळयता अखेरेक जेजू जिवंत जावन ताच्या शिसांक धाडटा आसतना तो अशें सांगून धाडिना अळे तुमी केवल त्या जुदेवां लागीं मात्र वसा म्हूण सांगून धाडटाय तो धाडटाय ना बदला काले म्हणटा वसा सर परजांक सुवार्थ परगट करा आनी तांकां म्हजें शिस करा पूण मांडावळ कशें गे म्हळ्यार पयलें जुदेवांतावन ती सूर जावची जुदेवांतावन हेर जातींच्यांक तशें त्या देखून ह्या संवसारांत आसतना जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार त्या स्त्रियेक आतां तो सगळ्यांक पूण ह्या संवसारांत आसतना मनशा रुपी तो संवसारांत आसतना तो प्रत्येक जावन आयिल्लो कोणाक म्हळ्यार सुकोवन गेलेल्या बकऱ्यांक पयलें एकठांय करूंक आनी उपरांत तांच्या मुखांत ताच्या शिसा मुखांत आळे सगळ्या संवसाराक वसा मागीर दुसऱ्यांक पुरो मागीर पयलें हांकां ही मांडावळ त्या देखून त्या मांडावळे विशयांत थंयसर जेजू ते स्त्रिये लागीं सांगता ताच्या उपरांत जेजू
इतलें म्हणल्या उपरांत ती कितें करता पळया, हें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमकां हांगासर सांगलां जेजू कितें म्हणटा, इस्रायल घरांतल्या सुकून गेल्या बकऱ्या म्हणून मात म्हाका धाडला, तुज्या खातीर हांव धाडूं ना. आतां ते स्त्रियेन पाटी वश येतें आसलें गे पयलें जेजून काही जाप दिवं ना. ताज्या उपरांत इतलें बोब घालन ताच्या फाटल्यान आयिल्ल्यार तो काल्या म्हणटा गे म्हळ्यार हांव तुज्या पासत ना हांगा म्हणटा. हांव तुज्या पासत ना म्हणटा. पाटी वश येतालें गे वश येतालें न्ही. पयलेंच पाटी वश येतालें मावून रावतना काल्या कांय उलयना पाटी वश येतालें. पूण फाटल्यान येता बोब घालता. ताच्या उपरांत ही उतरां सांगता, हांव तुज्या खातीर ना म्हणटा. फाटल्यान वश येतालें ना, ती तशें करिना. बदलाक ती कितें करता पळय हांगासर पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, ती ताचे मुखार येवन सरपडोन म्हणाली. सरपडचें. आमी ग्रीक भाशेक गेल्यार मोगाळ भावन आनी बेनिनो, थंयसर उपयोग केल्लो शब्द आसा प्रॉस्किनेयोस. आनी हो प्रॉस्किनेयोस म्हणलो शब्द कोणाक उपयोग करचो गे म्हळ्यार देवाक करच्या आराधनाक उपयोग करचो शब्द. देवाक मात्र आराधन करच्या संगतीक उपयोग करचो शब्द, आराधनाक उपयोग करचो शब्द. हेर कोणायक सरपडो नमस्कार करिनात. हेर कोणायक खाली देवाक मात्र सरपडचें, आमी देवा मुखार मात्र सरपडचें. आनी ही स्त्री कितें करता, हाच्या मुखार सरपडता. ती पाटी वचना. पळय मुखार बाबान आनी बेनिनो, नेगार केल्यार ती पाटी वचना. बदलाक तूं देव वडोल काल म्हणलें ताणें पयलें, तूं दाविदाचो पूत म्हूण मा सांगलें. आतां ती आनी एक स्टेप मुखार येता आनी म्हणटा, तिच्या काले म्हणटात एक्शना मुखार ती दाखयता, तूं तुजो देव म्हणून, तूं आमचो देव म्हणून, म्हजो देव म्हणून ती वळखून घेता. तितल्यार जेजू दिता गे, तुवें म्हाका आतां देव म्हणलें, तुवें म्हाका आराधन केलें. आमी हांगासर आराधन करूंक आयिल्ले हांव न्ही गे देव म्हणून. तितलें मात पावता गे, तितलें मात पावलें गे. ह्या स्त्रियेन केलें आराधन मात पावलें गे. तवळ आमी पळयता जेजू कितें जाप दिता, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवचो समा न्ही. कठीण उतरां ती, इन्सल्ट करचें उतरां. देव म्हणून आराधन ती करनासा, देव म्हणून वळखून आसा, आनी जेजू तिका इन्सल्ट करता. आतां जाल्यार सुण्या म्हणल्यार एक इन्सल्ट न्ही गे, वय गे न्ही. सुण्या वस म्हणल्यार तूं सुणें म्हणल्यार आमकां राग येता गे ना. ताच्या उपरांत आमी रावता गे थंय रावना न्ही गे. आमी सण वेता, आमी रागार वेता. पूण आमकां तांच्या काळार सुण्या म्हणल्यार खाली एक मनजात एक आमकां सरी केल्ल्या बरी न्ही गे. पूण आदल्या काळार सुणें म्हणल्यार कुडलें ताका आनी एक अर्थ आसलो. कोणाक सुणें म्हणटालीं पळया. आतां आमी पळोवया, फिलिपिकारांक बरयलें पत्र तुमी काडलें जाल्यार अध्याय 3:2 थंयसर सांत पावल कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, त्या सुण्यांची तुमी सत्राय करा म्हणटा. सुणें म्हणलो शब्द थंयसर सांत पावली उपयोग करता. तो कितें म्हणटा, त्या सुण्यांची तुमी सत्राय करा. ताच्या उपरांत उगडापण पुस्तक तुमी काडलें जाल्यार 22 अध्याय 15वी वळ थंयसर अशें बरयलां, पूण सुणी, माट मंत्रवादी, व्यभिचारी, कुनिंगार, बोंब्या पुजा करतले आनी सर्व दागलबाजी शहरा भायर आसतली. जेरुजलेमान, त्या सर्गेंच्या जेरुजलेमाच्या शहरान ती आसची नात. बदला ती खंय आसतली, ताच्या भायर आसचें म्हणल्यार ती यमकोणांत आसतली. आतां हांगासर काल सांगलां सुणी म्हणून सांगलां. ही सुणी सर्गाक वेतात गे. मजरा म्हणून सांगून मजरांगात व्हरून सुणी वयर येतात म्हणून गे आमचे सुणी. नाही तर कित्याक सांगलां थंयसर, पूण सुणी, माट मंत्रवादी, व्यभिचारी, कुणिगार. अळे दुसरे पुरो माट मंत्रवादी मनीस न्ही गे, व्यभिचारी मनीस, मनशांनीच व्यभिचार करचो. कुणिगार कोण, मनशांनीच कुणी करचे. बोंब्या पुजा करतले कोण, मनीसच.
दगलबाजी करतले कोण? दगलबाजी म्हळ्यार गोता न्ही काल्यां दगलबाजी म्हळ्यार म्हटलो दगलबाजी सायबा म्हणटा तो न्ही गे मोस करचे दगलबाजी करचे ते कोण मनीस. तशें म्हणल्यार नॅचरली सुणी म्हणल्यार कोण हांगासर? हां मनशांक सांगलां न्ही गे मनशांक म्हणून सांगलां. त्या देखून सुणी म्हणल्यार कोण? ओके आतां पळया तुमी खंयच्या त्या निमाणा शुक्रारा न्ही रामांच्या आयतारा थंयसर तुमी एक किर्तन सिंग करतात पयल्या वाचपा उपरांत. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडला. मागीर सेकंड वर्स आसा वय काले सुण्यांनी म्हाका वेडो घाला कोट्या मनशांनी म्हजेर धाड घाल्या. सुण्यांनी वेडो घाला म्हणल्यार पुरो वाटे वयलें पुरो सुणी थंयसर आसली म्हणून अर्थ गे. हां न्ही बदलाक पवित्र पुस्तका प्रमाणे सुणी म्हणल्यार एका रितीन हांगासर उपरांतल्या वर्सान म्हणल्यार कोटे मनीस म्हणून. निजायके पयल्या काळार कोटे मनीस कोण गे म्हणल्यार ते जंतील. कोटे मनीस म्हणल्यार हांवें सांगलें ओडोल तांचे कोटेपणां आमकां कळीत जायची जाल्यार त्या जणवायच्या पुस्तकांत 12व्या वळींत आमकां ती कोटेपणां कळीत जातात न्ही गे कळीत जातात. त्या देखून तो म्हणटा तूं कोट्या संततीची कोटी स्त्री तूं तें करचें. त्या देखून कोणी गरजो उंडो काण तुमकां आमच्या जुदेवांक मेळचो उंडो काण तुमकां जंतीला दिवंक ना. पूण ती कितें म्हणटा घरची सुणी जाल्यार धन्यांच्या मेजांतावन पडलेलो उंडो खाता न्ही गे पळया तेजें पर्सिस्टन्स मगाळ भावन आनी बेनिनो ती खंयच्या हंताक येवन पावता गे पळया. ताच्या उपरांत ती म्हणटा जेजू म्हणटा बाये व्हरतो तुजो भावार्थ आतां जें कितें तुवें मागलां पळय तें तुका मेळ्ळें म्हणचें वस. आनी तेच घडये तिणें मागलेलें तिका मेळ्ळें. सुलभेन मेळ्ळें गे बदलाक जेजूच्या मौनपणान ती जेजूच्या फाटल्यान गेली बोब मारक लागली सरपडून आराधन करी लागली आनी अखेरीक व्हरतो भावार्थ ती परगट करी लागली. त्या भावार्थाक लागून तिका मेळ्ळें. मुखार भावन बेनीन आमच्या चलत्या जिबितांत जायते फावटी आमकां मेळना कित्याक म्हळ्यार आमी ती स्त्री ज्या हंताक येवन पावल्या पळया थंयसर आमी येवन पावना. थंयसर येवन पावचे खातीर हांवें ओडोल म्हणलें कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी देव आमकां दिना मौन रावता. आमी बोब मारल्यार आराधन केल्यार आमकां फावो करिना कित्याक म्हळ्यार न्हय ताका आमकां दिवंक मोन ना म्हणून अर्थ न्हय. दिवंक मोन ना म्हणून अर्थ न्हय. आमकां एका त्या भावार्थाच्या हंताक आमकां हाडूंक तो भावार्थ आमचे ते कितलो आसा गे म्हळ्यार परखूंक. जेन्ना तूं तो भावार्थ परगडताय व्यक्त करताय त्या भावार्थान तो उरताय पळया तो वळ तुवें मागलेलें सगळें तुका मेळटा. तिका त्या वखदा फावो न्हय. तिका केदाळागे उपरांत मेळा जास्त कित्याक म्हळ्यार जेजूचें मांडावळ पयलें जुदेवांक उपरांत पूण तिच्या त्या भावार्थाक लागून तिका उपरांत मेळा जासलें पयल्यांत मेळ्ळें पयल्यांत फावो जालें. देवाची महिमा तिणें अनुभव केली. जायते पोटे मगाळ भावान आनी बेनिनो आमी मागता जेजूचें मौन पळोवन आमी पाटी वेता बोबो घालता कांय जायना पाटी वेता पळय मेळना. ताच्या उपरांत आराधन करता आनी सरपडता आमकां मेळना आमी पाटी वेता. पूण जायते फावटी त्या भावार्थाच्या त्या घडयेक येवन पावोन तितले मातन त्या भावार्थांत उरोवंक आमी सलवाता त्या देखून आमकां मेळना. मगाळ भावान आनी बेनिनो आयच्या दिसा ह्या विश्वासान ह्या भावार्थान आमी हांगासर आसा. आमचो देव आमचे तावन एकच आशेता आमी त्या भावार्थाक त्या नीज भावार्थाक त्या घट भावार्थाक त्या दृढ भावार्थाक आमी येवन पावचे त्या मुमेंटाक त्या घडयेक आमी येवन पावचे म्हणून तो आशेता.
आनी हो भावार्थ ताका जाय आनी ह्या भावार्थाक लागून आमी मागलेलें आमकां सगळें दिता. एक कितें एनॉलॉजी म्हण येता आमी ती हांवें दिवची जाल्यार एक हांवें कार्टून पळयलें. तें कितें म्हळ्यार त्या कार्टुनान कितें म्हळ्यार एक व्हडलो गुडो आसता आनी त्या गुड्या भितर एक काले म्हणटात एक दिर्वें आसता आनी वो कितें करता म्हळ्यार कोंडूंक सूर करता. ताच्या उपरांत कितलें कोंडल्यारय मेळना. ताच्या उपरांत तो थंय पाटी वेता आनी त्या कार्टुनान कितें बरयलां गे म्हळ्यार इल्लें आनी कोंडलें जाल्यार ताका मेळटें आसलें म्हणून. इल्लें मुखार येतालें ताणें पूण तें ती घडी येवच्या पयलेंच ताणें कालें केलें आनी ना आनी मेळना म्हणून तो पाटींग गेलो. जायते फावटी आमी तेंच इतलें बरें घेता. आतां येवंक आतां मेळटा म्हळ्यार त्या घडयेक आमी पावच्या पयलें आमी पॅक करता, पॅक करून पाटी येता. नाका मोगाळ भावन बेनिनो इतल्या बरें पावलें आमकां आनी इल्लें मुखार गेल्यार त्या भावार्थाक गेल्यार तो दिता. त्या भावार्थाक आमी वशां, त्या भावार्थांत आमी उरया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, हर्षितां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधां तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हे घडी भर मोगाळ भावान आनी बेनिनो त्या कानान गन स्त्रियेन उसारलेल्या तसल्याच भावार्थान देवा तूं आमचो देव, म्हजें उणेंपण पळयनाका, म्हजें अस्कतकाय पळयनाका, पूण म्हजो भावार्थ पळय. ह्या भावार्थान हांव मागतां तें म्हाका दी. त्याच भावार्थान आमी मागया. ज्यो कितें गरजो आमी आज हांगासर ह्या पोंतळाक हाडून आयल्या त्यो गरजो ह्या सुम्या समोर आमी दवरया. कोणा खातीर आमी मागोवंक आयल्या तांच्योय गरजो ह्या सुम्या समोर आमी दवरया. कामां मेळचे खातीर, भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर, बरी सैरीक मेळचे खातीर, वेगळी काजार जावचे खातीर, काजार जावंक तरणाट्यांनी येवजणांनी मौन करचे खातीर, कॅन्सर तसले पिडा, किडनी संबंधी पिडा गूण जावचे खातीर, मानसीक पिडा गूण जावचे खातीर, आशिल्ले आमकां फावो जावचे खातीर, घरांत आसलेले समस्या पयस वेचे खातीर, अडकळे अडचण्यो पयस वेचे खातीर आमी मागया. खंडीत जावन म्हाका भावान आनी बेनिनो हो जेजू आमकां दितलो. त्या भावार्थांत आमी मागल्यात, त्या भावार्थांत आमी उरल्यात, त्या तसलो वर्त भावार्थ आमकां आसा, आमचे थंय तो जिवो आसा म्हणलें आमी दाखोवंक. ज्या घडयेक येवन पावोवंक जेजू आशेता त्या घडयेक पावल्या वेळार आमकां सगळें जातलें. ते घडयेक आमी वचया आनी त्या घडयेन त्या भावार्थांत आमी मागया आनी तें आमचें जातलें. आमेन. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, आराधना तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी सुमेस्तान दिबेर पडया. आमच्या देवाक, आमच्या सुम्यांक आराधन कर. तस भावार्थ परगटून उसारून हें आराधन करया आनी ताच्या बेसावांनी आमकां बर म्हणून ताच्या कृपे आशिर्वादांनी आमचें जिवीत सुफळ नंदन कर म्हणून आमी मागून तें बेसाव आमी घेवया. Sacramento, Sastang naman kuruya, Purvilya Tarupa Buddha, Navduriti Adarya, Salvan Vecha Askat Vishwa, भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापा तशे पुता, उल्हासानी स्तुती जाव,
Podvi महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमी आवडता. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांस उगडा तुवें आमकां सोडला. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां देन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.